रिजल्ट मेळटा अशें धरून वचया. प्रकाश वेळार तुम्ही आयज हा पयले तांकां ह्या मेळ्ळे. संदर्भात जो विशय आसा ना हांवें विधानसभेक आतां हांवें डिक्लेअर केला, म्हजो स्टेटमेंट हांवें क्लियर केलं आसा. मागीर एक गजाल कशें आहा म्हणजे एकंदर म्हाकाय हांव एक संवेदनशील मनीस आणि त्यामुळे समाजामध्ये न्यूसेन्स म्हजेमुळे किंवा अशें जावचें न्ही अशें म्हणजे हांव वारंवार काळजी घेत आसता. आणि त्यामुळे हांवें परत खूब विचार केलो. विचार करतकच मुख्यमंत्र्याच्या हातूंतल्यान विचार येयलो आणि सुदैवान ताकाय लक्षांत आयलें आपूण ज्यो कांय गजाल केल्ली आसा त्यो बरोबर न्ही. आणि ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हणजे त्यामुळे तो विषय वाडूंक जायना. म्हणजे समाजामध्ये एक म्हणजे बॅलन्स जो आसा न्ही म्हणजे आसपाक जाय आणि म्हजे मुळे तरी समाजामध्ये डिस्टर्बन्स जावपाक जायना ही म्हजी अपेक्षा आसता. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान की आमी प्रकाश वेळेपळा संदर्भात आसा न्ही हांव मुख्यमंत्री आनी परत ते बसून जे आसा न्ही ताका संदर्भांतली जी कांय गोश्टी आमी कितें करपाक जाय त्या संदर्भांतल्यान तो निर्णय आसा तो आमी विधानसभेक मुखार आसा. विशय मिटलो